Hello and welcome to another episode of Goa 365's Face to Face. Now, with me is Yash Padloskar. He is just 25 years old, but he's already played on the Indian team in shooting for 5-6 World Cups, as he says. Now he's back on the trail, and as he says, he'll tell you himself, he's pretty sure he'll be back in the Indian team. So that confidence is there. Yash Bab, welcome to our show. Now, Yash, now shooting in Goa is itle kai khas na. It is not a very big sport. Inga Goa म्हणजे football, आता cricket झाला. Oh, even earlier it was like, okay, say gulli danda, 7 times. But shooting, how do you get into shooting? Basically it was an incident, I would say. Incident म्हणजे I was not a person म्हणजे sports. I used to do karate before आणि माझं को आलो की ॲक्सिडेंट झाला. I was 6 years old something. माझा ॲक्सिडेंट झालो, हातीचा प्रॉब्लेम झालो. So I had to leave karate. And after one fine day, one of my dad's friend, he was like, एक कॉम्पिटिशन चाललं पॅडॅन. सो एक शूटिंग म्हणून म्हाका कांयच आयडिया नासली. पप्पा वॉज लायक, पप्पाचो फ्रेंड तो, ही वॉज लायक चल एका घालया. And I went just like that. I had no idea. I went there. कोय एकदा ब्रेक मॉडल असले कोय it was like old. I remember I used to break it. जालो I shot. हांव येयलो घरान येयलो, म्हाका कांयच आयडिया ना. नेक्स्ट डे ना घरान येयलो आनी रातचो पप्पा येयलो. ही वॉज लायक तुका मेडल लागलें. म्हणलें मेडल लागलें म्हाका ही वॉज लायक गोल्ड. आय वॉज लायक गोल्ड. म्हणलें कितें कांयच आयडिया ना. सो आफ्टर दॅट माय डॅड वॉज लायक चल एका स्पोर्ट्सान घालया. आनी this is the way I came to basically shooting. But your dad was in shooting earlier? He liked shooting? Yeah, he liked shooting, but he was not in professionally shooting earlier, not competitive. Okay. Now, shooting, you say what? Explain to us, because most Goans, I don't think they know what competitive shooting is. आम्ही किती होता, आम्ही ते आमचे एअर गन होता, माहिती एका मारका पाक्याक मारपा पिजरना मार. What is competitive shooting? Explain to us. किती exactly ते? What is the sport? शूटिंग आणि खरें गोंयान खबर ना. म्हणजे इवन वेन आय स्टार्टेड एन कोण हांव म्हणटालो शूटिंग करता पीपल लायक कसले पिक्चराचें शूटिंग चल्लां, खंयच्या सिरियलीचें चल्लां. बट ना, शूटिंग टू टेल यू इज अ फॅक्ट इज वन ऑफ द आय थिंक मोस्ट ब्युटिफूल स्पोर्ट. म्हणजे को सांग, इफ यू वन्स गो इन इट ना, यू वील नेवर लायक म्हणजे तुका केन्ना दिसना आय शूड लीव इट. इज लायक वन कितें म्हणटात ते एक नशा टायप शूटिंग म्हणू शकता तूं. आनी इट रिक्वायर इज नॉट डेट इजी. इफ यू सी द स्पोर्ट ना, यू विल सी ओके. And many times I get it, like all day ube around targetar marung. I can also do that, but no, it requires lots of patience. It requires lots of stability. You won't believe जे 10 meter air rifle असता, but तेजो जो center असता, जेचेर आमकां 10 मारचे असता. म्हणजे we should need to shoot 60 out of 60 shots on the 10, and that 10 is as small as my hair. इतके बारीक असता ते लिटरली. आणि इट्स म्हणजे कशें डिफरंट टायप ऑफ इव्हेंट्स आहा भितर. लायक एक्सप्लेन. आतां एक आसा 10 meter जेतून अभिनव बिंद्राक गोल्ड गावल्ले, फर्स्ट इंडियाज इंडिविज्युअल गोल्ड. सो इट इज बेसिकली एन एअर रायफल. तेतून यू हॅव 60 shots and you need lots of patience and lots of कितें म्हणटात ते calmness inside you. And same as I told you, one more is there which is called a 50 meter रायफलान जे असता ते that is म्हणजे एज 50 meter राहते आणि ते 3 पोझिशनीन जाता. वी हॅव टू सीट इन kneeling, वी हॅव टू सीट इन प्रोन, वी हॅव टू सीट इन स्टँडिंग. Plus there is one more factor. While doing this, while keeping ourselves calm, while shooting, we have to also calculate the wind. So this is a 50 meters wind plays a part. Wind and depending on sometimes the state or sometimes the country, majorly 70% there is lots of wind when we go south, or even when we go for World Cups and all. आणि if we go for 25 meters जो अनेक असा, that is basically only pistol, जेतून recently मनू बाकराक मेडल गावल्ले. So that is also quite fun event. I don't play pistol, but it's quite fun. म्हणजे fast. तुमची rifle I play only rifle. Mine is rifle. So I play 10 meter air rifle, 50 meter 3 position, 50 meter prone, and even 300 meter I play. But that is not till Olympics, but till World Cup it is there. 300 meter. But 300 meters air rifle? No, this is all firearms. All firearms. Only 10 meter is firearms, and everything other than 10 meter
is firearms. Yeah, so only 10 meters is air Air rifle. rifle, only 10 Okay, meters. because yeah, the range so much 300 meters, 50 meters is difficult. It's for difficult आणि इफ एअर बुलेट आमी शूट केली जाल्यार वाऱ्यान सोमती वचूंक शकता. खंयसरूय वयतली. एंड इवन देर इज शॉर्ट गन ऑल्सो. शॉर्ट गन इज कम्प्लिटली डिफरंट. म्हणजे अ क्ले इट फ्लायज ऑफ and you have to shoot it. It will fly off anyhow. I don't know in detail about this. Generally about shotgun I know this much, but yeah. आम्ही ते पिक्चरान पळयताले ते पूल म्हणटा आणि exact पूल म्हणटा, बर्ड म्हणटा, कोण म्हणटा गो म्हणटा. इफ यू आय गो समटाइम्स ऑन द शॉटगन रेंज तुका म्हणजे वेगवेगळे आवाज आयकूंक येतात आता. सो इट डिपेंड्स ऑन दॅट. आणि बट कॉम्पिटेटिव्ह इज देअर फॉर शॉटगन ऑल्सो? या for really? All events, okay. Everywhere, even Rajwardhan Singh Rathod, India, he was a shotgun player. Correct. Basically आता म्हणशीत after this Olympic, in every discipline जे Olympic आसा 10 meter and we have a medal for Olympics for India. In 50 meter it was made a history by Swapnil, one of my close friend. Then 25 meter there is Manu Bakar. इवन शॉटगन जाले. हेज्या पयलीं 25 मिटर जाल्लो विजय सिंग एन ऑल एवरी वन. सो एट प्रेझंट जितके डिसिप्लीन आसा शुटिंग ऑलिंपिकाक इंडियाक सगळ्यांनी मेडल आसा एक्सेप्ट राजवर्धन राठोड वॉज शॉटगन. ओके नाव टेल अस नाव आता तुम्ही यू हॅव गॉन टू द वर्ल्ड कप राईट. वॉट वॉज युअर जर्नी? हाऊ डिड यू स्टार्ट? Like you want, I don't know, तुम्ही शेतान वयताले आणि प्रॅक्टिस करताले, then you have to go to the range, you have to go out of Goa, you could do it in Goa, and what give us your mache in brief, mache in journey, then we'll take this, but give us the journey. Like as I am aware, as a competitive sports person, it is completely different from hobby. So I'm sure there are a lot of people who will be watching you and saying, "Ari, तो कोता आम्ही करू शकतो." गिव अस अ वॉक थ्रू, सो एज टू से. बिसाइड ना आता हे फिल्माची शूटिंग न्हू, हे गन शूटिंग. गिव अस अ वॉक थ्रू फ्रॉम द टाइम यू स्टार्टेड. लाइक ओके, द फर्स्ट टाइम वाज एन इन्सिडेंट, मागीर द जर्नी एज दे से. The journey, it's a big journey म्हणजे I would say, but not so big still. You're only 25 आणि म्हाका big दिसता, but आणि टाइम आसा तुमका अजून. When I started shooting, there was no shooting range in Goa. When did you start? 2007. Okay. I was around 7.5 years old. आणि there was no shooting range. So तो काय हल्ली सगळ्यांक लागी एक सावंतवाडी असली जी त्या टायमार कशी असते, एक पुली म्हणून असता, अशें हातीन टार्गेटा फुडें व्हरूंक जाय आनी अशें हातीन फाटी हाडूंक जाय. सो तेन्ना फक्त 10 मीटर करतालो. आणि प्रॉब्लम असो जातालो की हांव रातचो वयतालो सदचो, म्हणजे कितके म्हाका दिसता पप्पा बी मम्मा कामा वयल्यान येयली की मागीर रातचे 8 बी वचा थंय वचा. म्हणजे 6 7 सोडटाले, 8 पर्यंत पावतालो. मागीर तो पप्पाचो जो फ्रेंड हांवें म्हटलेलो पळय जेणे इंट्रोड्यूस केल्लो, सो तो म्हाजी कोचिंग घेतालो. सो 8 9 पर्यंत रावप, मागीर रिटर्न येवप. पण त्या टायमार एकूच म्हाका अजून आय स्टील रिमेंबर, म्हाका बाकी रेंजीचे याद ना ते सावंतवाडीचे, पण ते जळारी खूब चावताली. आनी पयलीं स्टार्टींग आहलें की फक्त होल्ड करून राव, आलो नाका आनी कितें करूं ते कितें म्हणटाले तूं हालते, पण हांव सांगूंक शकनासलें, जळारी चावताली. आफ्टर दॅट I started going to Kolhapur. So Kolhapur has got a good range. Yeah, it's a good range. Pretty good. आता जितके ॲडव्हान्स आहेत किंवा, बट दॅट टाइम इट वॉज अ रियली गुड रेंज. सो एवरी फ्रायडे फ्रायडे नायट सरताली आमी, बशीन वयताली, ऑर समटायम्स डॅड यूज टू ड्रायव्ह मी. मेजरली रातची बशीन वयताली फ्रायडे. हांव आनी मम्मा सॅटर्डे संडे ट्रेनिंग करताली, पप्पा संडे व्हरपाक येतालो. सो संडे वी यूज टू ट्रॅवल बॅक अँड डू अगेन. आनी मागीर काय करतालो, अशी फक्त सॅटर्डे संडे करून व्हरतना मदीं प्रॅक्टीस करूंक जाय. तेन्ना गोंयांत तर रेंज नासली. सो आमच्या घरा कडेन लागीं एक बार शॉप आहा, एक बाराचें शॉप आहा. सो हांव कितें करतालो, हांव आनी मम्मा दनपारच्या टायमार, आनी इवन पप्पा, मेजरली मम्मा वयताले आमी गुड्डे हाडटाले, सोऱ्याच्यो कॅपाचे गुड्डे हाडटाल्यो. आनी बॅकयार्ड आहलो आमचो. बॅकयार्डार खंय 10 मिटराचेर ते गुड्डे व्हरून ठेवप सोऱ्याच्यो आनी शूट करप. ही माझी ट्रेनिंग त्या टायमार. कित्याक सांग काय हे ऑप्शन ना, करूंक तर कित्याक कोचान सांगलें कितें बाबा घरा वचून कर, ट्रेनिंग कर. सो तय आहली. आनी करता मागीर कशें आहलें, पयलें वेन आय स्टार्टेड तें कशें आहलें, फर्स्ट एक ब्रेक मॉडल म्हणून येतालें कॉन्सेप्ट. सो पयलो ब्रेक मॉडलार क्वॉलिफाय जावंक जाय. आफ्टर दॅट यू कॅन गो फॉर द पीप सायड, म्हणजे जे फॅन्सी रायफल आसताली तेका सिलिंडर एंड ऑल जर्मन मेड्स आनी सगळे म्हारग आसतले न्हू. हय, अरावंड 70,000 रुपीजान बी स्टार्ट जाता. बट एट स्टार्ट आय वॉज डुईंग एट ब्रेक मॉडल. सो हांव ब्रेक मॉडल केलें, हांव जालंधर गेलो
क्वॉलिफाय जावंक ना. परत नेक्स्ट इयर गेलो 2009 आणि ब्रेक मॉडलान क्वॉलिफाय जालो. आफ्टर दॅट आय हॅड टू शिफ्ट टू पीप सायड. पण त्या टायम पिरियड पप्पान हे घेतले की बाबा आतां हेका इतको करता बाबा इनिशिएटीव घेतला एका शुटिंगेन. तेणें चिंतलें की गोंयान एक धाकटुलीशी एक रेंज करपाची घरात कडेन एक 5 लेनीची आहली आनी कळ्ळें तेजी हें आहलो की बाबा आनिकूय कोण कोण भुरगे आहा तेंकाय बाबा गोंयान बेनिफीट जावनी. सो ती एक रेंज केली. आणि आफ्टर दॅट दीस इज माय बिगस्ट आयरनी टू टेल यू द फॅक्ट. म्हणजे आतां पळय केन्ना 2007 स्टार्ट केला हांवें. ऑलमोस्ट टील ना 2010 पर्यंत हांवें क्वॉलिफायड फॉर द प्री नॅशनल एंड एवरीथींग, कांय प्रॉब्लम नासलो. बट 11 जाली तरी आय एम नॉट गेटिंग क्वॉलिफायड फॉर नॅशनल. ओके, यस, होल्ड द थॉट. वी हॅव टू गो इन फॉर अ शॉर्ट ब्रेक. कॅच यू ऑन द अदर साइड. कीप वॉचिंग. वेलकम बॅक. याश, कितें म्हणटालो तूं? अप टील 10 यू प्री क्वॉलिफाय बट यू कुड नॉट क्वॉलिफाय द फायनल स्टेप जावन न्ही, ते स्लीप बिटवीन द कप एंड द लिप म्हणटा तशें. लायक एनी पर्टिक्युलर रिजन ऑर एनीथिंग वॉट? आय डोंट नो. म्हणजे म्हाका खबर ना. म्हाका एक्झॅक्टली सगळे सीन याद ना बिकॉज 10-11 इयर्स ओल्ड आसलो. बट इतको म्हाका सीन याद आहा. इट वॉज 2011. आय वॉज देर इन दिल्ली आहली ती गेम्स. आमची तेन्ना 40 शॉट्स आसताली म्हणजे प्री नॅशनलाक 40 शॉट. फॉर 10 मीटर ओनली. 10 मीटर, स्टील 10 मीटर. 50 मीटर आय स्टार्टेड लेटर इन 2016 एन ऑल. बट हांवें मारले 20 शॉट मारले आनी कळ्ळें आतां एक्झॅक्ट कॅल्कुलेट करूंक गावता. हांवें म्हटलें क्वॉलिफाय ह्या फावटी जायना. म्हणजे कळ्ळें नेक्स्ट 20 शॉट समज हांवें भितरले 18 शॉट 10 मारले जाल्यार जातलो. आनी म्हटलें जशें चल्लां आनी इतको हांव एक्सपर्ट ना, मारचो ना. सो हांव थेयलें सगळे गन बी थेयलें आनी आय केम बॅक. फाटल्यान येयलो. म्हाजो डॅडी आयलो म्हाज्या वांगडा. पप्पा म्हणूंक लागलो कितें जालें? म्हटलें म्हाका खेळपाचें ना, म्हणजे आयची मॅच क्वीट करता हांव, हें करता. पप्पा म्हाका म्हणूंक लागलो पळय म्हणूंक लागलो कितेंय जावं तूं म्हणूंक लागलो हारले उपकारता, तूं म्हणूंक लागलो क्वॉलिफाय ना जालें पूण क्वीट करनाका. एकदां तुका संवय जाली न्हू, संवय जाली न्हू क्वीट करपाची जाल्यार तूं लायफभर क्वीट करीत रावतलो. व्हेरी गुड हांव रडटालो तेन्ना. म्हणजे इतको सिंपल सांगता तेन्ना. केलें सगळें केलें. म्हाका दिसता एक 15 मिनटां उरलेलीं आनी 20 शॉट उरलेले. आनी म्हाका पयलीं पासून हांव मातसो एक फास्ट शूटर. खबर ना कितें जालें आनी कितें जालें, हांवें नेक्स्ट 20 शॉट तातले 19 शॉट 10 मारले आणि आय गॉट क्वालिफाईड. तू रिलॅक्स झालो. दॅट मीन्स यू मस्ट हॅव बीन कंप्लीटली रिलॅक्स एट दॅट. आय डोंट नो व्हॉट हॅपन बट एक असो एड्रेलिन रश. आय कॅन स्टील फील इट समटायम्स. इट वॉज सुपर एड्रेलिन आणि एक म्हणजे मिक्स ऑफ इमोशन म्हणजे सॅडनेस, एंगर आनी एक जीत येयली. एंड आय गॉट क्वॉलिफायड. आय स्टील थिंक इफ दॅट डे समज म्हणजे पप्पान म्हाका तें सांगूंक नासलें मे बी हांवें शुटींग सोडलेली ना जाल्यार हांव केन्ना रियली आय डोंट नो मे बी बिकॉज सो तेज्या खातीर आय गॉट क्वॉलिफायड. आनी आफ्टर दॅट आय नेवर स्टॉप लुकींग बॅक. आय गॉट क्वॉलिफायड 11-12 आय वेंट टू द नॅशनल्स. Then 13 I went to the Indian team. From 14 then I went for World Cup. 15, 16, but in 17. which range? I mean which this? I went to majorly कशा शूटिंगाचो मेजर वर्ल्ड कप्स जाता ते जर्मनींत जाता. सो बट डिफरंट प्लेसीस इन युरोप ऑल्सो. चॅक गेल्लो. ना ते नो. which disciplines? 10 मीटर. 10 मीटर only 10 मीटर up till 16. yeah up till 15-16. सो इवन 50 मीटर ऑल्सो म्हाजे कशें लायक आय हॅड पप्पान 2014 गन हाडलेलें म्हाका. The rifle of 50 meters. So 50 meters that is firearm. So that is completely different thing. So पप्पान डॅडीन हाडलेलें गन आनी हांव तेन्ना पुणे ट्रेनिंग करतालो. म्हणजे गोंयानूय करतालो, पुणे करतालो. Pune is which Pune? Pune has got some very good ranges. Yeah, Balewadi. Okay. There are 2 ranges in Pune, right? व्हडली एकूदा बालेवाडा. व्हडली एकूदा. तू शिफ्ट जालो पुन्हा? हय 12 वर्साचेर आसलो तेन्ना. ती एक म्हणजे वेगळी गजाल म्हणूंक शकता. म्हणजे कळ्ळें म्हाका घरा एकटो न्हिदोंक जायनासलो. काळोख जातकूच म्हाका भंय दिसतालो आनी हांव लायफान फर्स्ट टायम एकटो न्हिदला पळय तो हांव डायरेक्ट पुणे म्हणजे असो वचोन म्हणजे रावली मम्मा पप्पा 1-2 दीस. आनी अशें हांव हॉस्टेल कांय ना कित्याक हांव गोंयचो न्हू. थंय कळ्ळें महाराष्ट्रावाल्यांक बी तांकां हॉस्टेल गावतालें, आमकां हॉस्टेल गावना. पप्पान एक फ्लॅट आसलो तो रेंटार घेतलेलो आनी म्हाका मम्मा आजून सांगता तूं कोणत्या दिसा सोडला पूण खूब रडली म्हणटा कित्याक तूं एकटो गेलो. 12 years old.
And you stayed alone in the Yeah, flat? I stayed alone. God, seriously? Yes. आणि I have to tell my son this yaar, because he also gets scared. I don't know how my first night was the most horrible night to tell you the fact. खरें म्हणजे कसो रावलो कितें रावलो I don't know what guts, but म्हाका एक तेन्ना शुटिंगेक हें आसलो की बाबा I have to do it. So थंयसर कशें आसलें, my senior used to stay but one building across. त्या सायडीक रावताले. Senior means from Goa? No, nothing from Goa. थंयच्यान सगळे फ्रेंड म्हाजे थंयसरलेच जाल्ले शुटिंग हेतूंतल्यान. आनी because I was so small, everyone used to take care of me. Correct. So तेन्ना I was training under अंजली भागवत. सो तेच जशें म्हाजे हांवें सांगलें की डॅडीन हाडलेलें रायफल, पण दिदी म्हणजे म्हज्या कोचाक हांव दिदी म्हणटालो. सो दिदी म्हणूंक लागली की नाका बाबा, तूं इतक्यान 50 मिटराक हात घाल नाका, बिकॉज तूं 10 सारको हेजेर आसाय, फ्लोन आहे, टॉपर आहे, वर्ल्ड कपाक खेळताय, मातसो टायम जावन न्ही एंड देन वील स्टार्ट. एंड लेटर ऑन दॅट्स वाय कसो रायफल आहले थंयसरूच आर्मरी आहली, म्हाका दिसता 2 वर्सां गोवन भितरूच आहले. आनी आफ्टर दॅट इन 16 आय स्टार्टेड वेन म्हणजे 10 मिटर सारके म्हणजे सेट जावंक लागले, एवरीथींग गॉट. Also you need little strength also, no? Because rifles are heavy. Heavy. 50 meter rifle only starts at 4.5 kilos. That's a lot. Yeah. So after that I started, and I still remember first time I म्हणजे असो प्रॅक्टिसेक हांव बसलो प्रोनान आसलो, आनी पयलीच सिरीज हांवें 95 काय 98 मारली आउट ऑफ 100. इट वॉज प्रिटी गूड एट दॅट टायम. सो तशें आसलें. आनी आफ्टर दॅट in 2006, पण आतां दीस वॉज अ डिफरंट वेन आय स्टार्टेड 50 मिटर. तुमकां सांगलें की इतको वर्सां हेजो स्ट्रगल जाल्लो, पण जेन्ना 50 मिटर स्टार्ट केले, एट प्री नॅशनल आय गॉट द गोल्ड, एट नॅशनल आय गॉट द गोल्ड. दॅट आय वेंट इन वन फ्लो ओनली फॉर 50 meter. But with your starting 50 meter, did your 10 meter improve because you became stronger, or तशें कितें आसा? I don't know, I'm just asking. No, usually कशें आसता, 10 meter ना is more like a स्टेबल वन माइंडेड गेम. 50 मिटराक खूब चिंतचें पडटा, म्हणजे यू हॅव टॅक्टिक्स इज दे, देन अशें तुमकां सांगलें विंड आसा, हें आसा. युजली 10 मिटरा खातीर 50 मिटर इम्प्रूव जाता मेजरली, पण जाता कशें आसता तो कोणाचें इम्प्रूव जाता. समटायम्स काय जाता 10 मिटर जे आतां एट प्रेझेंट जे कोण 10 मिटरान टॉप प्लेयर आतां करंटली म्हाजो पॅट इवन 50 मिटर, बट जे 10 मिटर आसात ते कशें हे जातात, बोर जातात एकूच इव्हेंट खेळून, म्हणजे तांकां एक फ्रस्ट्रेशन जाता, म्हणजे हाय तितको मायनर. सो एज अ चेंज दे कोर गो फॉर 50 मिटर. सो करंटली म्हाजे वायस वर्सा, समटायम्स वेन आय फील बाबा टू मच प्रेशर इट इज गेटिंग, जस्ट फॉर अ चेंज आय ट्रेन, I practice 10 meter or this like this, but I am thinking of again going, म्हणजे आता now because 50 meter is also set to again balance. You stop competing in 10 meter? No, I am still competing. But I am not giving too much training to that. I am giving more time to 50 meter. Why but particular any reason? Any reason to पता कशें for 10 meter as it is one position, तुका around दिसाक 3 ते 4 वरां प्रॅक्टीस जाय मिनिमम, बिकॉज इफ दिस इज जस्ट शूटिंग, जस्ट बिसाइड्स फिटनेस, बिसाइड मेंटल ट्रेनिंग, बिसाइड्स योगा एंड बाकी खूब आहा तेका. बिसाइड्स दॅट ओनली द शूटिंग पार्ट इज 3 to 6 hours minimum, depending. But kasha we do train in the morning, we have a lunch break, again go and have a light session after the food. This is a 10 meter what usually we do. But ata kasha ata when you come to 50 meter, there are 3 positions. So I have to balance it all kneeling, 3, prone and standing. So ते आमी कशें balance करतात, 1.5 hour यो एक, 1.5 hour दुसरो, continuous kneeling, prone. Yes. That is stress on the joints सगळे. At starting म्हाका दिसता, आनी पयलो म्हाजी वेटूय त्या टायमार आसली. एट स्टार्टींग म्हाका दिसता 5 मिनटां सुद्दां, म्हाका 2 मिनटां सुद्दां दुखलो उठटालो. आनी कशें आसलें आतां कळ्ळें, कोच कितकोय जालो, कोच मॅडम ना पोजिशन सारकें ना म्हणटालो, न्हू उठटालो. ती म्हणटाली कितें जावं तूं बस, सकयल तूं उठोवं नाका. तिका खबर आसली, पण तरी रिजन काडटालो. ना लायक ना तूं बस, भायर येवनी म्हणटाली गुडयो चलता, पण तूं बस, तूं उठोवं नाका. सो केन्ना आसता मातसो स्ट्रगल, कित्याक आतां सांग, आतां इट्स नॉट 5 minutes, नाव वी आर स्ट्रगलिंग फॉर 1 hour कंटिन्युअस ऑर 45 minutes कंटिन्युअस. सो तशें आसता. जस्ट टू बॅलन्स दॅट आउट I have completely, म्हणजे 50 meter is like I love the sports. That is specialty. Concentrating on that. कशात आनी दोनूय बोटीचेर पांय थेयलो जाल्यार it's dangerous. If one boat is stable, then I can go on the, like how I started 50 meter. जेन्ना 10 meter एकदम stable आसलो, I went for 50 meter. But you still compete in both? Yeah, I compete in both.
Okay. Now you were like, now you're again back. Last time when we met, you to me Montale that now I've gone for pre-national or something you were telling me. So to get back into the Indian team, so as to say. So shooting in basically kasha we have to आता pre-national नसता आमका. Once I'm once you were in the Indian, you don't have to go. I don't have to go. Once even if I'm a national renowned shooter and I'm active, then I don't have to go for pre-national shooting in Tajasta. So then where you have to go now? We have something called as trials, Indian trials. For the team. So in a year there are 6 trials. So आमची कशी असता 6 trial and 1 national आणि एक कुमार सुरेंदर सिंग म्हणून असता. What is it? That is a memorial national in name of Kumar Surender Singh. He was the one of the first national level medalist and shooter. So ह्यो असता. हेतूंतल्यान आमची कशी असता 6 मॅचींची भितरले आता 8 खेळ आमी वर्साक भितरले 6 मॅचींची एवरेज काडटात एवरी 5 months. एवरेज काडटात भितरले टॉप 8ची इंडियन टीम जाता and भितरले top 3ची इंडियन स्क्वॉड जाता. So then there's a backup squad also. Then only 4. अशें आसता. So in the 8 then you go in the Indian team, then you practice with the Indian team everything. And तेतून कशें आतां shooting in I'll tell you the fact. Even first कोण आसा आणि 20वोय कोण आहा. Hardly any difference. Because if you आता आमची नॅशनलाची हे पळयशात स्कोर तुमी फर्स्ट विल बी 631.1, second will be also 631.1 अशे 3-4 less shots or something. less shot म्हणजे less 10x मागीर लास्ट सिरीज चड अशी नाल्यार seriously बारीक करून अशे 28 पर्यंत पयले 30 जाणूच असतात. 628 मारस. इट्स सुताचो फरक असता पळय तसो म्हणून शकता. But that means the Indian shooting scene is pretty good, right? Now it is pretty very good. competitive. Very competitive and very strong. Among the most competitive, because in many sports India is not that good, but in shooting it's 100%. Archery and shooting, I think they are good, no? Archery, no, not that much, but shooting and wrestling. These two wrestling it was always there, but shooting and because every World Cup they go and they get medals. फक्त कशें आता एकदा ऑलिम्पिकाक I don't know, sometimes the shooters stumble, but now the thing is also changing because कशें जाताले पहिले pressure हे ते खूप जाताले. Okay, so we are almost out of time, Yash. But Ata, what do you a message for the upcoming, for somebody in your when you were 2007 in 2000 when you started त्या भुरग्यांक ते एजीचे कितें message आसा तुमकां for the youth, for the kids of Goa and India? Obviously पहिले म्हणजे की I would always prefer any person, any म्हणजे kid or म्हणजे young people, they should go in any sports, not specifically shooting, but खंयच्या स्पोर्ट्सान वचोंक जाय because माझी स्वताची even my fellow athletes, fellow colleagues of different sport also, their life changed completely due to sports. Discipline and plus कशा sports teaches you many things. Even आता कशा day to day normal life जे problem असतात, tactics असतात, कितें problem येले we solve it with complete calmness. हे जाता मातशें वयर सकयल जाता, but it's really good. You need to have one sports really in your life. Thanks. This is Yash Padloskar. Thanks a lot, Yash. Now I met Yash for that when we had gone to Mandre, I think, no? Mandre, that they had the national competition, and I told him, Yash, we have to meet. And so anyway, I wish you best of luck, and hopefully you will not only get back into the team but also win some medals for us. Yeah, then we'll 100% then we will talk again at that time. Any which way. Thanks a lot. This was Yash Padloskar, who has been part of the Indian the national team, the shooting team. It's a very strong team, and he's like on the way back. Hopefully, he's very confident that he'll be back into the Indian team again. Thank you, and keep watching Goa 365. I am Glenn Costa.